सगळ्यांक नमस्कार. परतून एकदा तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत असा. फाटले सेगीत 6 दीस जाले हांव आमच्या साकोड्डेच्या पंचायतीचो कारभार जो आसा तो तुमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी कितें कसल्या तरेचें जें काम जाल्लें आसा आमच्या साकोड्डेच्या पंचायतीन तें तुमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. आजचो जो आसा तो एपिसोड 7 आनी आयच्या दिसा तुमकां हांव आनी एक बारीकश्यो घडामोडी ज्यो आमच्या साकोड्ड्यान जाता त्यो तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार तुमच्या लक्षान हांव हाडटलो. कळ्ळें? सो पयल्या सुवातेर तुमकां खबर आसतलें की 5 तारखेक जी ग्रामसभा जाल्ली आनी 5 ऑक्टोबराक आनी त्या ग्रामसभेक जेन्ना लोक जमलेले तेन्ना आमचो एक प्रश्न आसलो. तितून फायनान्शियल हेल्प कोणाकूय जर कितें जर जालें जाल्यार तें बजेट करून दवरपाचें आसता आनी तें फायनान्शियल हेल्प म्हणून कोणाक आमी ते साकोड्डेच्या पंचायतीन किंवा खंयच्याय पंचायतींतल्यान ताका ते हेल्प म्हणून ते पयशे दिवपाचे आसता. तितून जेन्ना हें अशें जाल्लें तेन्ना एक आमचो तांबडेचो भुरगो जो आसा, सारको खबर ना म्हाका खंय दारग्या का खंय पडटा तो, बट तांबडे सुद्दां त्या एरियेंतलो तो भुरगो, तेजें नांव रजत बोर्डेकर म्हणून आसलो. त्या रजत बोर्डेकराक जेन्ना तेणें तेजें खरेंच कितें तरी पावस पडलें आनी तेजें घर मोडलें म्हणून तो पंचायती कडेन आमचे एक पंचायत आपलें घर म्हणून त्या पंचायत घरा कडेन येयलो तो आनी तेणें आपणाक एक मदत जावची म्हणून तेणें मागलें. सो त्या उतराचेर तेजें सगळें इन्स्पेक्शन जालें आनी तेका भीक दिना भीक तशी तेका 1,000 रुपया ऑफर केलो. कळ्ळें? आतां तुमकां हें सांगपाचें कारण कितें आनी ताचो उद्देश कितें तो तुमकां सांगता. कळ्ळें? आमची साकोड्डेची पंचायत तुमकां सांगता हांव, तुमी जर पळयलां आसत गार्बेज कलेक्शन, ओके, गार्बेज कलेक्शन, आज तुमकां तो वॉचर दाखयता हांव, हो पळया, ओके, लेबर एंगेज फॉर गार्बेज कलेक्शन सरावंडींग टू महादेव टेम्पल एट तांबडी सुर्ला साकोड्डे. म्हणजे तांबडी सुर्लाचें आमचें जें देवूळ आसा पळय थंयची जी गार्बेज क्लीन करपा खातीर 2 दिसां खातीर लेबरांक कितलो अमावंट दिता हो पळया. दिसता तुमकां 5,000 रुपया. 5,000 रुपया तांकां लेबराक दिवपाक ते शकता फक्त 2 दिसांक. ओके, बट दीस इज द पेमेंट. 1,000 रुपया दिसाक 500 रुपया ते तांकां दितात. आनी कोण ते पळया परत म्हाका आतां नांव सुद्दां घेवपाक वाजलो. आपल्याच घराचो मनीस कसो लेबर जावंक शकता? इतली वायट परिस्थिती येयली काय? गरीब लोक ना काय आनी तांबडे सुर्ला? हे पळया हें नांव पळया तुमी, बाकीचें हांव नको, पण हें नांव पळया. ओके, हो मनीस परत कसो ते गार्बेज दिवपाक, गार्बेज कलेक्ट करपाक, गटार क्लीन करपाक, बांय क्लीन करपाक, बुश कटींग करपाक हो मनीस कसो पावता सगळे कडेन? ओके, वायट दिसता, खरेंच वायट दिसता परत हे उलोवपाक, पूण हो पळया. ओके, हें तेजें नांव जावन आसा. ह्या मनशान थंय तो इतले सुद्दां तेणें गार्बेज सुद्दां पिकअप केल्या. ओके, हे पळय, दीस इज द वॉचर, दीस इज द डेट 30/7/2025. ओके, सो आतां तुमकां फक्त जुलय म्हयन्याचेच तुमकां वॉचर दाखयता. कळ्ळें? हो एक वॉचर जालो. ओके, खंय दवरूं? हांगा सायडीक दवरता वयर. ओके, एक वॉचर जालो. दुसरो वॉचर जो आसा तर ते तरी बाबा म्हाका समजूंक ना, ते आमचे कोण तरी गोंयकार आसा. आतां पळय हो पळया. ओके, एक जालो दिलीप ठाकूर, दुसरो जालो सुजीत राम, तिसरो जालो सुमित, चवथो जालो अंकीत, 5वो जालो परमेश्वर आनी तिसरो जालो वसंत गिरोडकर. ओके, म्हाका 2 नांवां गोंयची दिसता, ठाकूर म्हणून तो कोण आसलो म्हणून हांव ताका गोंयकार कन्सिडर करता. बाकीची 4 नांवां. आतां हे 4 जे मायग्रंट आसा हे येयले खंय? आमच्या साकोड्ड्यान कोण खंयचे घाटी केन्नाच्यान येवन रावपाक लागले? आतां हे जे 4 लोक आसा हे कोणाचे पर्सनल लेबर काय? पर्सनल लेबर म्हणटकीर तांकां तांचो पगार ऑलरेडी चालू आसतलो म्हयन्याच्या पगारान तेंचे कडल्यान काम करून घेवप आनी तेंच्या नांवाचेर पयशे खावप. दीस इज द डायरेक्ट, हें अशें दिसता की डायरेक्ट मनी लॉन्ड्रींग चालू आसा हांगा. म्हणजे ब्लॅक मनी कसो तरी वायट करपाचो आनी आपल्या अकाउंटार घेवपाचो. कळ्ळें? पयलीं एक तुमकां नांव दाखयलें, म्हणजे आमचे तांबडे सुर्लाचे लोक आसा तेंच्या वाट्याक जे ते पयशे पडपाचे. कळ्ळें? आतां म्हाका तो परत एकदां तो सिनियर पण सांगतालो कसली कामां ते लोक करिना म्हणून. लोक करिना खंय? लोक असली कामां करिना, तेंचो जो घरचो आसा तो हें काम करपाक शकता पळय. कळ्ळें? पूण ही कामां लोक करिना, घरचो करपाक शकता त्या मनशांचो. कळ्ळें? पूण लोक करपाक शकना आमचे. कळ्ळें? हेज्या पयलीं कोण क्लीन करतालो सगळे साकोड्ड्याक? बुश कटींग कोण करतालो? किंवा आनी कोण डिसलिटींग ऑफ गटर कोण करतालो मनरेगा अंडर? सो हे लोक येता कशे? आतां 2 वॉचर जाले पळय आनी 2 दिसांक 5,000 रुपया. इमॅजीन करा, त्या बाबड्याक थंय गरीबाक 1,000 भीक कशी दिता? कळ्ळें? हेच जर तुमी जर सांगलें एक इनिशिएटीव घेतलेलो, क्लीन विलेज, क्लीन तांबडी सुर्ला म्हणून टेम्पल, आनी सगळ्यांनी मेळून जर थंयसर ते क्लीन केल्लें एक इनिशिएटीव ताका हेल्प जावची म्हणून, श्रमदान कशें, जाल्यार तेच्या बाबड्याच्या घराक ताका पयशे मेळटले. ही कितें तरेन चल्लां तें म्हाका समजना. ओके, पळया पेमेंट पळया. ओके, दीस इज परत ही नांवां कितल्या फावट रिपीट जाता ती तुमी पळया. ओके, आनी हे जे क्लिनींग जालां फक्त जून आनी जुलय 6 आनी 7 ह्या 2च म्हयन्यांनी जालां. बाकी म्हयन्यांनी क्लिनींग जालें ना काय? ओके, सो ह्याच 2 म्हयन्यांक इतले आनी कितले 2 म्हयन्यांक कितलो पयसो जालो तो तुमकां सांगता हांव. 5,000 रुपयाचें तें वॉचर, दुसरें 5,000 रुपयाचें वॉचर. ह्या मनशांक खबर तरी आहा का बाबा तेंच्या नांवार पयशे घेतला का म्हणून? कोण जाणा, सायनी तरी आसा. ओके, आय डोंट नो, आय एम जस्ट आस्किंग, म्हाका खबर ना. ओके,
2 जालो, तेज्या नंतर पळय 3 जालो. ओके, इतलो कचरो येताय खंयच्यान तो म्हाका कळना. डायरेक्ट 2-2 दिसांनी 5-5 लोक लागता कचरो काडपाक. हरशीं थंय पळोवंक वचत जाल्यार फिजिकली कांयच ना, पण पळया परत एकदां नांवां तीच पळया. ओके, अंकीत, सुमीत, परमेश्वर, सुजीत, राम हे लोक येयले कशे सांकोड्ड्यान केन्नाच मायग्रंटाचो हेज्या पयलीं इन्फ्लक्स नासलो. सगळे कडेन गोंयभर जितलो क्रायम जाता सद्या, आतां तुमकां खबर आसा डकैती चालू आसा, कळ्ळें, फाटल्या दिसांनी मर्डर जाले, हे सगळे भायले लोक येवन करता. सो हे लोक आमच्या सांकोड्ड्यान पावले कशे, हेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन आहा, हेंचे बँक अकाउंट, पंचायतीचे लेबर कशे जाले आनी मास्टर रोलाचेर सायनी कश्यो येयल्यो हेंच्यो. ओके, तुमी चिंतपाची गरज आसा. पळया सगळ्यां परत एकदां पळय, 5,000 15,000 रुपया जाले. ह्या घाटयांक हे पयशे दिता आमची पंचायत. सांकोड्डेचे लोक कितें करता म्हाका कळना. आनी सांकोड्डेच्या लोकांक कोणाकूच हे खबर ना काय म्हणून, काय सगळ्यांक दोळे धापून लोकांक फोटोवन सामकें लुटून हें काम चालू आसा काय म्हणून. ओके, पळया कोणाक कितल्या लोकांक हेंच्यांनी विचारलें तें म्हाका खबर पाक, एडवर्टायज केली कचरो काडपाक मनीस जाय म्हणून, कितें केलें तें म्हाका कळपाक जाय. ओके, आनी सगळ्या सांकोड्डेच्या लोकांक कळपाक जाय. म्हाजो इंडिविज्युअल व्हिडिओ न्हू, हो सगळ्या सांकोड्ड्या लोकां खातीर व्हिडिओ. पळय परत पळया नांव, दिलीप ठाकूर, सुजीत, सुजीतराम, अंकीत, परमेश्वर, वसंत. कितें हां, वसंत तरी बाबा आमचो गोंयचो गांवचो, पण बाबा तो कोण हो वसंत, कळ्ळें, पर्सनल एम्प्लॉई काय तेंचो, सायना आसा तेजी, तेका खबर तरी आसा का बाबड्याक तेज्या नांवान पयशे काडले का म्हणून. ओके, 5,000 रुपया घे, 20 जाले, 20,000 रुपया जाले. ओके, आतां परत, ओके, परत नांवां पळया. ओके, दिलीप ठाकूर, सुजीत राम, सुमीत, परमेश्वर, अंकीत, वसंत, परत सेम नांवां. ही कोणाची नांवां आनी कोणें घातली ही नांवां. ओके, आय डोंट नो. 25,000 रुपया जाले. ओके, दीस इज फॉर द जुलय म्हयन्याक 25,000 रुपयाचो गार्बेजूच कलेक्ट केला तांबडे सुर्ल्याच्या देवळा कडल्यान. ओके, तेज्या नंतर पळय परत नांवां पळय. आतां ती नांवां जालीं, आतां ही नांवां पळय. सचिता राम, ओके, बेरोनिका उरव, अमृता उरव, प्रतिमा मिन्ज, अश्रिता राम. ही कसली नांवां ही कितें. हां, हे कोण लोक हे सांकोड्ड्यान येयल्या. पळय पेमेंट पळया, 4 दीस तेंच्यांनी काम केलां जून म्हयन्याच्या, आनी पगार पळया तांकां कितलो, 10,000 रुपया. आमच्या एका गोंयकाराच्या खंयच्या गरीब मनशाचें जें घर चलतलें आहलें तेज्या जाग्यार हे 10,000 रुपया ह्या घाटयांक. हे कोण घाटी. हां, कोण हे घाटी. हे पळय पळया 10,000 रुपया. सायनी पळया कोणाच्यो त्यो, पळय सायनी पळया कोणाच्यो, कोणाची ही, कोण ही सायन, कोण हो सरपंच. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. परत परत म्हाका नांवां घेवपाची ना तेंचे. पळया सायनी पळया, हो सेक्रेटरी पळया. ओके, कितले जाले, 25 आनी 10 35,000 रुपया. ओके, हां, आतां परत पळया. ओके, परत नांवां पळया. ओके, जालीं सेम नांवां. ओके, सायनी त्योच आसा, कळ्ळें. परत नांवां पळया. ओके, पळया परत नांवां पळया. ओके, परत नांव हे सगळे पळय कितले, 1 2 3 4 म्हणजे परत 4 वाउचर म्हणजे 20,000 आनी ते कितले आहले, 35,000 55,000 रुपीज. एका गोंयकाराचें कितलें घर चलतलें आहलें. आमचो सरकार 2,000 रुपया दिता आनी तितून लोक कितलेशेच घर चलयता गृह आधारान किंवा कसली ती लाडली लक्ष्मी आनी कसले मेळटा, विधवा बायलेंक मेळटा, तांकां 2,000 मेळटा आनी ती घर चलयता. तांकां जर आयज ह्या जाग्यार जर काम दिल्लें ह्या घाटयांच्या जाग्यार, कळ्ळें, म्हणून तो राग येता, म्हणून ती तिडक येता. ह्या घाटयांच्या जाग्यार आमच्या खंयच्या गरीबाक त्या थंय काम करता तांकां जर दिल्लें जाल्यार तेंचें घर चलतलें आहलें आयज, कळ्ळें. त्या बाबड्या गरीबाक हेल्पाच्या नांवान 1,000 म्हणून भीक दिता तुमी आनी 55,000 रुपया काडटा आनी घाट्यांक दिता. कितें म्हणपाचें रे तुमकां. शी, दीस इज लिटरली हें जें आसा, हें म्हणटा पळय कलियूग म्हणटा पळय, हें कलियूग खरेंच चालू आसा. म्हाका दिसलें की सांकोड्ड्या तरी आमचें निवळ आसतलें, कारण घाटी ना, मायग्रंट्स ना म्हणून. पूण हें कितें. हां, आतां ती तेज्या पयलीं सुद्दां हांव सांगता, इल्लिगल वोटींग कार्डा पळय जाता पळय, कळ्ळें, 2 जाण आसा, कळ्ळें, 2 जाणांच्या नांवार, एकट्याच्या नांवार कितें गायो पुल्ल्या कितल्यो, ताका कसो सांकोड्ड्यान वोटींग कार्ड तेजें कशें जालें देवा बाबड्याक खबर. आनी दुसरो जो आसा तिणें बांयो उस्तिल्या, तिणें गटार उस्तिल्या. म्हाका नांवां घेवपाची ना, कळ्ळें, पूण तुमकां खबर आसा तुमी कित्याक वोटींग कार्ड करता. आनी एका गोंयकार सोड, एका सांकोड्डेच्या मनशाच्या पोटार तुमी लात मारता आनी जे ते सांकोड्ड्यावाल्याक, जे सांकोड्डेच्या मनशाक जे पयशे मेळपाक जाय पळय ते तुमी घाट्यांक दिता. ते घाट्यांक मेळटा काय ना, तेंच्या वांगडा तुमी सेटींग करता का, अर्दे पयशे तुमी घेता, अर्दे पयशे तेका दिता, का 200 रुपया तेका दिता आनी 800 रुपया तुमी खाता. अशी तुमची ह्या लेवलचेर तुमी केलां हें सगळें, कळ्ळें. सस्पेक्टेड करप्शन म्हणटा हेका, सस्पेक्टेड करप्शन आनी मनी लॉन्ड्रींग म्हणटा हेका. ह्या घाटयांच्या नांवार पयशे खावपाची लायकी उरल्या आमच्या गोंयकारांची, खरेंच उरल्या आमची लायकी गोंयकारांची घाटयांच्या नांवार पयशे खावपाची.
लोकांक तुम्ही जे 800-850 मेंबर आयज म्हाज्या ग्रुपान जे आसा कळ्ळें युनायटेड सांकोड्डा तुमकां सगळ्यांक जागो जावपाची आयज गरज येयल्या. हें अशेंच जर चलत जाल्यार सांकोड्ड्यान कितले मायग्रंट्स येतले, कितले घरां बांदतले. आमचे गव्हर्मेंट जॉब जे आमकां मेळपाक जाय, आमकां जो जागो मेळपाक जाय कळ्ळें ना. आतां तर हरशीं म्हणनात जो आमकां सांकोड्डेकारांक जो जागो मेळपाक जाय पळय हे सगळे लोक येतले आनी खातले कळ्ळें. लिगली कोण रावता तांकां कांय ऑब्जेक्शन ना, पूण हें कशें रे, हें कितें म्हणून हें हां. एक लुटपाक एक बाबा एक लिमीट आसता. हें कितें लुटप म्हाका सांग. हें फक्त एका वर्साचें. आयज पर्यंत तुमकां हांवें टोटल जो आजून पर्यंत मारून दाखयला पळय इतल्या वेळ फाटल्या 6 एपिसोडांनी किंवा 6 व्हिडिओ जे काडल्या तितून एका व्हिडिओनूच तुमी कमीच कमी हे 15 ते 20 लाख रुपया तेजे आतां टोटल जाले आसतले एक्सपेंडिचराचो कळ्ळें. त्या भायर आनी कितलोसोच आसतलो हो फक्त XV फायनान्स किंवा 14 and 15 फायनान्साचो पयसो. त्या भायर कितलेशेच वेगळे वेगळे फायनान्सीस आसा, ग्रांट्स आसा कळ्ळें. कितें म्हणून चिंतपाचें आनी कितें म्हणून सांकोड्डेच्या लोकांनी करपाचें आनी कोणाच्या हातीन आमी कितें दिलां तें म्हाका कळना. ओके ऑन पेपर हें सगळें सिस्टमॅटीक तरेन केल्लें आसा. थोड्या पेपरांनी तेंच्यांनी एका जाग्यार एका मनशाक 2 जाग्यार पावयल्लो आसा. गायो पुल्ले. हांवें परत म्हाका तेंच रिपीट करपाचें ना. आयच्या दिसा खातीर हांव हें पुरो करता. म्हाजी तकली सामकी भिनपाक लागलें हें पळोवन, हे घाटयांची नांवां पळोवन कळ्ळें. कोण हे घाटी खरेंच तांबडे सुर्लाचे लोक रावता पळय तुमकां सांगता हांव खरेंच एक रिक्वेस्ट करता आनी तुमच्या पांयां पडटा. हे कोण आसा पळय ते तुमची जी सरपंच आसा पळय जी सायन आसा तिका वचोन प्लीज तिका विचारा हे खंयच्यान लोक येयले काय म्हणून आनी कशें हें काम करता काय म्हणून. आमकां काम दिवपाचें सांडून ह्या हेका कशें काम दिलें काय म्हणून तुमी विचारा कळ्ळें. आमकां एकदां तरी तुमी सांगलें की बाबा ना थंय काम आसा तें अमकें काम आसा तुमकां इतलो पगार मेळटलो 2 दिसांक. कोण खंयचो गोंयकार गरीब म्हाका सांग मना हें करतलो ना म्हणटलो की बाबा ना आपूण ते कितलो गार्बेज पडटा थंय ट्रक भरून येता. अशें दिसता की थंय 5-5 लोक जर 2-2 दिसांक घालता जाल्यार अशें दिसता की टन भरून कचरो वयता थंयच्यान. तो कचरो खंय वयता आनी खंय डिस्पोज करता तुमी हां पुरो. आनी म्हाज्यान जायना खरेंच. म्हाजी आयज तकली सामकी चाळवली हे घाटयांची नांवां पळोवन पळय सुजीत राम आनी फुजीत राम आनी अंकीत कळ्ळें. आनी तेज्या वांगडा जे 2 जाण गोंयकार आसा पळय तेंकां विचारा खरेंच ते काम करताले काय म्हणून कळ्ळें. काय ते तेंचे सपोर्टर काय म्हणून कळ्ळें. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांच्या पांयां पडटा आनी रिक्वेस्ट करता की हें सस्पेक्टेड करप्शन जो पण आमी स्टॉप करना कळ्ळें. असले तरेचें मनी लॉन्ड्रींग जर खऱ्यांनीच जाता जाल्यार ते आमी जर स्टॉप करिना जाल्यार आमी कशेंच फुडें वचपाक शकचे ना. आमचे सांकोड्ड्याचे इतलीं वर्सां जे मागासलेलें आसा जे आजून पर्यंत फाटीं उरलेलें आसा. तांबडे सुर्ला आजून तुमकां खबर आसा नेटवर्काचो इशू आसा, उदकाचो इशू आसा आनी कसले इशू आहा तेजो नेम ना कळ्ळें. सो खरेंच तुमचे कडेन मागता की आमी आयज युनायट जावया. सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी आमी विसरुया फॉर अ टायम बींग कळ्ळें. म्हाका खरेंच राजकारण करपाचें ना. हांव एक जागृत सांकोड्डेचो नागरीक आनी म्हाका म्हाजो गांव खंय तरी फुडें गेल्लो जाय कारण हांव सगळे कडेन काम करून येयलां. आतां म्हाका एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा हांव फाटल्या जेन्ना 2020 आसलें तेन्ना प्रत्येक गजाल एडमिनिस्ट्रेशनाची हांव शिकलां भायर आसलो तेन्ना ओके. आनी एक गजाल तुमकां विसरलो. एक सिनियर पंचान आमकां कितें सांगलेलें RTI घाल आपणाचेर कळ्ळें. आपणाचेर RTI घाल आनी आपूण सगळे कडेन भोंवता आपल्या ट्रान्सपोर्टाचे वॉचर आसा जाल्यार काडून दाखय म्हणून सांगलेलें तेणें भोंवता आसतना. ओके. सो जेन्ना तेणें तें म्हटलेलें तेच्या नंतर हांवें कावंटर व्हिडिओ काडलेलो आनी त्या कावंटर व्हिडिओन हांवें कितें सांगलेलें की बाबा तूं भोंवता आसतलो कळ्ळें. तुका आपलो पयसो म्हणून भोंवपाची गरज ना. तुका पंच म्हणून किंवा सरपंच म्हणून तुका सॅलरी येता आनी हांवें सांगलेलें ह्या व्हिडिओन तूं ती घे किंवा ना म्हणून. आतां तें सिद्ध जाता कारण म्हाका तेजें वॉचर मेळ्ळो. तो मनीस सॅलरी घेता आसतना तो असो कसो व्हिडिओ काडून सांगता RTI कार्ड घाल आनी आपणाक हें कर प्रूव करून दाखय की आपूण भोंवता फायली मूव करपाक. बाबा तुका सॅलरी मेळटा आनी बारीक एमावंट मेळना तुका सॅलरी कळ्ळें. सरपंचाची तुमकां सॅलरी दाखयता फॉर एप्रील टू ऑगस्ट म्हणजे 4 म्हयन्याची. एप्रील जून जुलय ऑगस्ट 4 म्हयन्याची पळय ही सॅलरी मेळटा ही सरपंचाक. नांव तुमकां फुड्यान दिसतलें. सायनूय आसा तिणें कलेक्ट केल्या म्हटल्यार तिका 40,000 सॅलरी मेळ्ळा. हांगा डेप्युटी CM खंय डेप्युटी सरपंच तेजी सायन आसा. तेजो एमावंट आहा 32,500 4 म्हयन्याची. आनी तेज्या नंतर हो तो सिनियर पंच ओके RTI घालपाचो सांगतालो पळय तो तेका आसा कितली 27,500 रुपया दिसाक. पणजे वचपाक एकदां जर फायल घेवन गेलो जाल्यार 700 रुपयाचें पेट्रोल लागता. हांव डेली सांकोड्डेच्यान वास्को येता किंवा सांकोड्डेच्यान पणजे वयता 500 ते 700 रुपयाचें पेट्रोल लागता यो वच करपाक. ओके. सो तें आनी मातशें प्लीज आतां गावपाचें बंद कर. हांव खरेंच तुजें नांव घेयना. तूं बेश्टो आय डोंट नो. ओके पळय. आनी जेन्ना तो डेप्युटी सरपंच जाल्लो तेन्नाय तेणें सॅलरी घेतल्या लास्ट इयरच्यो आनी हेज्या पयलींचे वॉचर आसतले 2 म्हाज्या हातीक मेळ्ळे म्हणून तुमकां दाखयता. पळया ओके. नांव वाचा आनी तेच्या फुडें तेजी सायन पळया आनी हो पेमेंट तेजो कलेक्ट जाल्लो आसा. ओके 31,500 आनी
कितलो जालो 31,500 आणि 27,500 म्हणजे धरून अरावंड 50,000 रुपया वयरूच 50,000 रुपयाचे का पेट्रोल घालून तो फायली वाटपाक खंय वयचो ना किंवा कोणाचे सायनी घेवपाक वयचो ना कोणाचें काम कर 50,000चे पेट्रोल खंयच लागना कोण इतल्यो कंप्लेनी हांव जितलो घालपाक गेला पळय तितले आसूंक सोड नाका टॉपीक आमी उलोवया नाका सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कोण आमकां कितलो फटयता कोण आमकां कितलो अंधारान दवरता हे सगळे व्हिडिओ थ्रू तुमकां सगळ्यांक दिसता आसतलें ओके जाता तितल्या बेगीन आमी युनायट जावचे तुमकां हांव खरंच सगळ्या साकोड्डेच्या लोकांक जे थंय रावता प्लीज तुमी वचा आणि हे लोक कोण कळ्ळें हे लोक कोण ते तुमी तुमच्या सरपंचाक जाप विचारा कळ्ळें कारण तो आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव हे आमी साकोड्ड्यान लोक आसता आसतना हे लोक कशे तिका विचारपाक कशें तिणें घातले किंवा हे कोणें घातले सेक्रेटरीन घातले सेक्रेटरीची सायन आसा सेक्रेटरीची सायन आसा ओके सेक्रेटरीन आपले हाडले का आपल्या गांवचे लोक तो आसूं तें आनी नाका तो आपल्या गांवचे घेवन येयलो काय थंय काम करपाक कितें तें आमकां खबर ना सो कितें तें फायंड आवट करपाची गरज आसा कळ्ळें 55,000 रुपया आमचे साकोड्डेच्या लोकांक मेळपाचे भायल्या लोकांक गेले ओके सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हॅव अ गूड नायट फाल्यां मेळया नव्या एका व्हिडिओन